बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 30 8वी वळ साम 30 वर्स 8. तुका सर्वेस्परा हांवें उलो मारलो, म्हज्या देवाची हांवें दया मागली. वैमगचनो आयच्या ह्या बोवा पुरबायेच्या दिसा नव्या दिसा प्रत्येक पौडी सुम्याक आराधन करूं आमी सांगाता जमल्या. आमी ताका लागीं सरया, ताका उलो मारया, ताची दया आमी मागया, ताची कृपा आमी जोडया. गवया आमी कन्नडांत बोवा पुरबायेचें गीत आराधन कर. आराधना नमना, आराधना नमना. आराधना नमना, आराधना नमना. आराध्य गे अभिजात गे, आराधना नमना. आराधना नमना, आराधना नमना. आराधना नमना. आराध्य गे अभिजात गे, आराधना नमना. आराधना नमना. ನಾಗಿ ಹೇ ಆ ಕರುಣೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿ ಹೇ. ಕರುಣಾ ಸಾಗರ ನೀನಾಗಿ ಹೇ ಆ ಕರುಣೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿ ಹೇ. ಓ ದೇವಾ ಗುರುದೇವಾ, ದೇವಾ ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ. ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ. ಆರಾಧನಾ ನಮನ. ಆರಾಧನಾ ನಮನ. ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾತಗೆ, ಆರಾಧನಾ ನಮನ. ಆರಾಧನಾ नमन सुमयाक आराधन करया सुमयाक मान करया आमकां मेळोंक आयला तो आज आमची दया करूंक तो आयला ताका उलो मारया ताच्या झरपणांत आमी रावया तसो मोग तशी दया आमी अनुभव करया ती आमची करया आनी ताका आराधन कर समय सवय मेळोन सर्गी दळबरा सवय मेळोन बरी माय सांज बाप सांत भक्त देवदूत आमचे शारोती सांत आमचे राखण पडवे आंच पडवे आणि आज सांगाता मेळले आमी सर्व सांगाता मेळोन ताका आराधन स्तुती नमन करया महिमा दीप्तियु नीनागी है आ दीप्तिय ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ महिमा दीप्तियु नीनागी है आ दीप्तिय ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ ओ देवा प्रभु देवा ओ देवा प्रभु देवा नमन नमन प्रभु निनगे नमन नमन
ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ ಆರಾಧನಾ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾತಗೆ ಅಭಿಜಾತಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ Hallelujah. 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 Come just me. Hallelujah. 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 We worship you, we adore you, we glorify you. कीर्तन 30 पहिली ओळ तशेंच दुसरी तावनो चवथी ओळ आमी काडया. Psalm 30 verse 1 and 2 to 4. म्हजे उपरांत तुमी सांगा. सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करता. सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करता. कित्याक तुवें म्हाका वयर काडलोय. कित्याक तुवें म्हाका वयर काडलोय. सर्वेस्परा म्हज्या देवा. सर्वेस्परा म्हज्या देवा. हांवें तुका उलो मारलो. हांवें तुका उलो मारलो. आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. सर्वेस्परा म्हज्या देवा. सर्वेस्परा म्हज्या देवा. हांवें तुका उलो मारलो. हांवें तुका उलो मारलो. आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. सर्वेस्परा तुवें म्हाका पाताळांतलो. सर्वेस्परा तुवें म्हाका पाताळांतलो वयर काडलोय. वयर काडलोय. फोंडान देंवतल्या मदलो. फोंडान देंवतल्या मदलो म्हाका काडून नवो जीव दिलोय. नवो जीव दिलोय. सर्वेस्पराच्या भक्तानो. सर्वेस्पराच्या भक्तानो ताच्या मनाक गितां गाया. ताच्या मनाक गितां गाया. ताच्या पवित्र नावाची. ताच्या पवित्र नावाची स्तुती करा. स्तुती करा. हालेलुया. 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 अर्गां बापा. अर्गां बापा. अर्गां जेसू. अर्गां पवित्र आत्म्या. बापा. बापा. आमच्या देवा. आमच्या देवा. तुवें आमची दया केल्याय. आमची दया केल्या. तुवें आमची काकूळट केल्याय. आमची काकूट केल्या. तुजो मोग. तुजो मोग. तुवें परगट केलाय. परगट केलाय. आमकां बरी केल्याय. आमकां बरी केल्याय. आमकां सर संकश्टांतली. आमकां सर संकश्टांतली निवारल्याय. निवारल्याय. आमचो जीव फोंडांतलो निवारलाय. फोंडांतलो निवारलाय. आमकां राखलाय. आमकां राखलाय. सांबाळलाय. सांबाळलाय. आज पर्यंत जिवंत दवरलाय. जिवंत दवरलाय. तुका महिमा दिवंक. तुका महिमा दिवंक. स्तुती करूंक. स्तुती करूंक. आमकां फावो केलाय. आमकां फावो केलाय. अर्गां बापा. अर्गां बापा. अर्गां जेसू. अर्गां जेसू. अर्गां पवित्र आत्म्या. अर्गां पवित्र. हालेलुया. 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 आमी देवाची स्तुती करून जयकार करून गावया. B60 पान संको 68. सर्वेस्पराक जयकार करया. ताचे विस्मिता ताचे उपकार सगळे नियाळ हें गीत आमी थाळयो भेटून आमी गावया. B60. सर्वेस्पराक जयकार करया. ताच्या नावाक महिमा दिवया. पदवी महिमा ताची वर्णिया. व्हडा थाळ्यान आमी गावया. सर्वेस्पराक जयकार करया. ताच्या नावाक महिमा दिवया. पदवी महिमा ताची वर्णिया. व्हडा थाळ्यान आमी गावया. कृत्या ताची पळय गावया ताच्या मना. कृत्या ताची पळय गावया ताच्या मना. दुस्मंताचे मुखार सर पडटा. वैभव ताचो पळोवन वंदिता. दुस्मंताचे मुखार सर पडटा. वैभव ताचो पळोवन वंदिता. हालेलुया. हालेलुया.
आमी गावया वै माताची वाकण्या तळयो पेटून आमी गावया वै माताची वाकण्या वै निरंतरी आमच्या समया त्याची महिमा त्याचे उपकार सगळे नियाळ आमी वाकण्या ताळयो बिडून संतोषान आनंदान ताची स्तुती करया ताच्या नांवान हात उबारया जीनभर ताका वाकण्या कीर्तनांनी स्तुती करया मोलादीक मोग तासून याड्या ताच्या नांवान हात उबारया जीनभर ताका वाकण्या कीर्तनांनी स्तुती करया मोलादीक मोग तासून याड्या कृत्य ताची पोळे गावया ताच्या मना कृत्य ताची पोळे गावया ताच्या मना दुस्मंताचे मुखासर पडटा वैभव ताचो पडून वंदिता दुस्मंताचे मुखासर पडटा वैभव ताचो पडून वंदिता हालेलुया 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 ताळयो पेटून आमी गावया वै माताची वाकण्या ताळयो पेटून आमी गावया वै माताची वाकण्या ताळयो बिडून ताळयो पेटून आमी गावया वै माताची वाकण्या ताळयो बिडून ताळयो पेटून आमी गावया वै माताची वाकण्या हात भरून आमी गावया वै माताची वाकण्या हात भरून आमी गावया वै माताची वाकण्या आमचे हात भरून आमी गावया वै माताची वाकण्या हात भरून आमी गावया वै माताची स्तुती करया हालेलुया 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 समया तुका सामाई महिमाने स्तुती सूर्य पुत्र देवांश देव स्मिता सर्यां गेल्या स्वरूपकार सर आमची मागणी ऐकल्या हालेलुया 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 क्रिस्ता संकटांतले आमकां निवारल्या तुका उलो मारतना आमकां कान दिले आमच्या समया वी प्रेज यू हालेलुया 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 मोगाळ बाबा आमचो कितलो बरो ताच्या सरपणांत आसचें कितलें बरें दिसपडते आमी येता कित्याक आमचो देव आमची दया करता आमचो देव आमची मागणी आयकता आमचो देव आमकां आमी कितें मागता कशें आमचो बावड तूं विचारता त्या बरी आमचे थंय तो चलता आयच्या वंजलांत आमी पळयल्यार जो वंजला वसवर 4:40 3:50 4 वळ आज आमी नियाळचें तें घडीत जावन आसा भोव प्रभयाचें जोच्या 4थ्या वसवरांत जॉन चॅप्टर 4:43 to 54 जेसू एका सरदाराच्या पुताक गूण करता आनी जेसू आमी वाचता ह्या वंजलांत वा वाचपान गलिलेच्या काना शहराक गेलो थंयसर ताणें पयलें अजाप केल्लें आमी जाणाव ते लग्नाच्या घरा पयलें अजाप करून आपली महिमा ताणें परगट केल्ली उदक आशिल्लें वायन केल्लें आतां हें दुसरें अजाप म्हणटा सांजू हांव आपल्या वंजलांत आनी कितें जाता थंयसर जेजू कफरनावाक येवन पावल्ल्या वेळार आपल्या पुताक बरो करी जाय म्हणून एक सरदार जेजू लागीं मागी लागलो
पूण जेसून ताका सांगलें 40:8 वॉर्ड म्हणटा कुनान येसर्या पळयल्ले करीत तुमी सत्मानचे आसावे कुणा असर्या पळयल्ले करीत तुमी सत्मानचे आसावे म्हणून तो सवाल घालता पूण सरदार मात्र ताचे सवाल भुशा जेजून अशें सांगल्यार तो मात भियेना तो जेजू कडेन परत्यान विचारता 40 आमी उपरांत 9 वॉर्ड सरदार ताका पराती लागलो पराती लागलो कितें म्हणटा सायबा म्हज्या पुतान प्राण करचे आदीं तूं चिक्के ये म्हजो पूत मरणाच्या तणीर आसा प्राण करचे आदीं चिक्के ये जेजू ताका म्हणलो तितल्यार 50वी वॉर्ड वोस तुजो पूत वाचतलो जेजून एक उत्तर धाडलें मगाळ बाबान आनी इतलेंच वोस तुजो पूत वाचतलो म्हणून जेजून सांगलें उतर सत मानून तो मनीस वा तो सरदार गेलो आनी वाटेर आसतना कितें जालें ताचे साकर ताका मेळोंक आयले आनी खबर दिवन म्हणाले तुजो पूत जिवो आसा आनी आतां सरदार विचारता तांचे लागीं कितल्या वरार तो सनीन जालो तांणी जाप दिली काल 2 परां सोडून 1 वरार ताचो ताप सुटलो आनी तितल्यार 3 वळो देवाचें उतर म्हणटा तुजो पूत वाचतलो म्हणून जेजून सांगलें तितल्याच वेळार म्हणून बापायक समजलें आनी अशें तो आनी ताचें सगळें घराणें जेजूक सत्मानूंक लागलें मगाळ भवानी बरें पळया हाका आमी म्हणजे जीजस पार्टनर्स विथ आवर फेथ वा आमी आमचो भावार्थ जेजू थंय उसारतना जेजू आमची दया करता देखून आमी आराधन करचें मागचें म्हळ्यार मगाळ भवानी बरी ही कृपा सोडची वा आमचो भावार्थ आमी उसारचो आज आमकां कसली कृपा जाय आज आमकां कसय सुम्यान दया करी जाय आज खंयच्या तरान करी जाय जमरो जेजून एक उतर धडी जाय जमरो जेजून आमकां पडी जाय जमरो जेजून आज आमच्या कश्टांचेर आमच्या परिस्थितींत ताणें येचें तर जेजूक सांगया आमी आज जेजून सरदाराच्या पुताक बरो करतना इतलेंच म्हळें वोस तुजो पूत वाचतलो आनी तें उतर काण घेवन वो गेलो भावार्थान आनी अशें त्या सरदारान ताणें भावार्थ व्यक्त केलो देखून तसो पूत बरो जालो आनी तो मात्र न्ही पूत बरो जालो मात न्ही सगळें घराणें सत्मानूंक लागलें देखून मगाळ भवानी आज तुवें आनी हांवें आमी भावार्थ उसारल्यार आमी मात्र न्ही आमचें घराणें बचाव करीत वा कोणा खातीर आमी मागता हांव ती बचाव जाता प्राचीत काळार आमी आसा हांव कुरपेसो कितली कृपा आमी वळयता प्राचीत काळार मात न्ही केन्ना केन्ना आमी सुमया सरशी येता भावार्थान आनी त्या भावार्थाक लागून देव आमकां बोरी करता मगाळ भवानी बरी देव आमकां गूण करता देव आमकां सगळ्या आमच्या कश्टांतले संकश्टांतले जांबराज आमी रिणांत आसा जांबराज कश्टां वयर कश्ट आमच्या कुटुंबांत येवन आसात जांबराज आमच्या कुटुंबांत कोणी देवात येनात जावं भुरगीं जावं युवसना जावं कोणाय आज काजारी जोडे तुटोवन आसात जांबरो आमकां आमी चिंता शिराप आसात वा दुश्ट काय कितेंय आसा इनवायट जीजस जेजूक घट्ट धरा जेजू थंय भावार्थ उसरा जेजूच्या नांवान मागा आनी जेजूक आपया जेजूक आपयत आसतना जेजूचें नांव उसारतना आनी जेजून आमची दया केली जाल्यार सगळ्या संकश्टांतली सगळ्या वायटांतली जेजू आमकां निवारता देखून मगाळ भवानी आमचो भावार्थ आमी व्यक्त करया सुमया थंय इगडी भर आमचे दोळे आमी दांबया आज त्या सरदाराचे आमी देख घेवया ताचे मुखान ताच्या भावार्था मुखान तसो पूत बरो जालो सगळें घराणें बचाव जालें आज म्हज्या तुज्या भावार्था मुखान देव आमकां आमचीं कुटुंबां कोणा खातीर आमी मागता तांकां बरें करता तरी हें तर आमी गायत आसतना आमचें समर्पण करून आमी गावया सांगया जेजू जेजू म्हज्या देवा म्हज्या जिवा म्हज्या वयसा म्हज्या सर्वा तुजे लागीं हांव येता सगळें हांव तुका दिता तूं आपड बरें कर E62 पेज 144 जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या देवा
जेसु मुझा राया जेसु मुझा जीवा मुझा देवा मुझा सर्वा सर्वा संगदा जेसु मुझा देवा मुझा राया जेसु मुझा राया मुझा जीवा जेसु मुझा जीवा मुझा देवा मुझा सर्वा कैसर वसुहा सोदन खोरो उजवार कैसर कैसर वसुहा सोदन खोरो उजवार तुझे लागी आसा सुमिया माका जीवित दिवचे उता जेसु जेसु मुझा देवा मागे आम्ही जेसु मुझा राया हम सब आवडतो सारिया जेसु मुझा जीवा मुझा देवा मुझा सर्वा वय जेसु सगळें घेता मोगाळ भगवान मेरे जेसु सगळें समजता जेसुक लागीं सरच ताका उलो मारचें आमचें आस भाग जे कितें परिस्थिती आमची आसा सगळी ताका दिवं परिस्थिती आमी पळयनासतना कस संकश पळयनासतना बांदपास बंदडे कसलोय त्यो आसून जेजूचें नांव आमी उलो मारया जेजूक आमी सगळें कळीत करया ताका आपोवया तो आमचो इश्ट तो आमचो वैज तो आमचें सर्वस्व जावन आसा ताणें आपडल्यार ताणें आमकां पळयल्यार ताणें आमची दया केल्यार आमी सगळीं बरीं जाता नितळ जाता कुरपेन आमी येता आनी ताका महिमा दिता लेट्स बिलीव लेट्स एक्सप्रेस आवर फेथ लेट्स रिसीव हिज ग्रेस खंयसर वचो सोदून खोरो मैपास खंयसर वचो सोदून खोरो मैपास तूं इश्ट म्हजो सोमिया तुजो मोग म्हजो वसवास जेसू जेसू मुझा देवा मुझा राया जेसू मुझा राया मुझा जीवा जेसू मुझा जीवा मुझा देवा मुझा सर्वा वय जेसू आमचे सर्वस्व जेसू आमचो वैज वैजाचो वैज रायेचो राय देवाचो देव उसारी आमचो बावट जे कितें आज आमकां गरज आसा करपा ते करपा आज मागया आमी जोडया जेजू कळीत करया जेजू आमकां नेगार करिना इन्कार करिना जेजू आमकां खाली हातांनी फाटी धडिना निराश करना Jesus does everything for us आमचे खातीर खुर्सार सयत जीव दिल्लो जेजू आपलें बलिदान पेटयल्लो सगळें करता बरी करता आमकां गुण करता आशीर्वादीत करता लेट्स बिलीव लेट्स रिसीव हिज ग्रेस खंयसर वचो सोदून बरी भलायकी खंयसर वचो सोदून बरी भलायकी तुंस वैज म्हजो सोमिया गुण कर म्हाका वेगी जेसू जेसू मुझा देवा मुझा राया जेसू मुझा राया मुझा जीवा जेसू
मोचा जीवा मोचा देवा मोचा सर्वा मंगळ भवानी बहिणी आगळी सगळं त्या समाजा भेटूया आमच्या खातीर मातने आमच्या संवसारा खातीर आमी मागया विविध राष्ट्रां खातीर आमच्या आय देशा खातीर मुखलेली समा खातीर मागया मनी प्राण कष्टांचेर एक भाव भयणी खातीर आज कोण संकश्टान कष्टांत आसा समेस तांकां उडास आमी काडया पण आमचे कडेन मागणें विचारला तांचे खातीर समेस सांग तुमी हेची कृपा वळोवन दिया सक्रामेंतां बावडतान ती वळाशी करया सरदार असो बावड जेजून पळयलो ताका उतर धाडलें आनी ताच्या पुताक बरें केलें सगळें घराणें बचावसलें आज आमी आमचो बावड जेजू पळयता आनी आमकां मात कोणा खातीर आमी मागता हांव तांकां ह्या पडटा बरीं करता आमचीं कुटुंबां आमचीं मोगाचीं आमचे कडेन मागणें विचारलें सगळें बरीं जाता मागया त्या बावडतान आनी हांगासर आसलीं रे त्या सवा कोणें मागोवंक विचारलां हांगासर जायतीं त्या सवा बरोवन गेल्यात आनी तशें सैवीक लोलयेर मंदिराचें हांगासर अशें ह्या आसा का भावा भयणींक ह्या मिसवान मेतेर जाल्यार रियेकल्यांक ह्या दिसांनी सवार म्हळ्यार तेरे पंगड आनी आसात विविध जाग्यांनी विविध तरांनी काम सेवा दिवचें समेस्त खातीर आमी मागया देवाचें राज विस्तारूंक म्हणून सैतानाचें राज सगळें नास जावं सगळें आमी मागया बावडतान जेजू आमचो बावड वापरता जेजू आमचें मागणें घेता आनी आमी मागया विविध रितीरित्यां खातीर मुगला दिसांनी विविध फिरगजांनी बॉम्बय तशेंच विविध जाग्यांनी आसात हांगासर आश्चर्य रितीऱ्यो सुम्याक समर्पण कर आमी मागया आनी म्हणया जेजू तूं खरें जिवीत आमकां जिवीत दिवंक आयलोय सुम्याक जिवीत दी कृपा दी तुजें रास तुजी खुशी योजना जारी जावं सुम्याक खंय सर्वस्व हांव खंयसर वचो सोदून खरें जिवीत खंयसर खंयसर वचो सोदून खरें जिवीत खरें जिवीत तुंस जीवानी जीवनपण म्हाका पाय सर्गाक शाबेचे सुमच्या जेजू मोच्या देवा मोच्या राया जेजू मोच्या राया मोच्या जिवा जेजू मोच्या जीवा मोच्या देवा मोच्या देवा मोच्या सर्वा मोच्या देवा मोच्या देवा मोच्या सर्वा मोच्या सर्वा मोच्या देवा मोच्या देवा मोच्या इगडी आमी हात बांद स्तुती कर मागया हालेलुया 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 आमकां आशीर्वादीत कर जेजू तुज्या नांवान आशीर्वादीत कर सर बांदपास बंदड्यांतली आमकां निवार पिडेंतली आमकां निवार संकश्टांतली आमकां निवार सर आमची त्या सवा मागणी आज आमी भेटयल्ली सगळें आशीर्वादीत कर तुझे रासची खुशी योजना आमची थंय समय थंय जांचे खातीर आमी मागता तांचे थंय जारी जावं Lord bless us, heal us, deliver us, sanctify us. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. विविध ते सवाय आमी हांगासर आयिल्ले भेटोवन दिता जल्म दिवसाचेर करची तेरेजा डिसोजा काटी पडला राहुल चेरोम फिलिप्स सावंतवाडी 80th बर्थडे लॉरेन्स अराना साकिनाका मुंबई एवलिन कार्डोजा माहीम तशेंच डेलिशा लायना डिकुन्ना पुत्तूर अर्गादेव आमकां विसरला 45 years as SVP संतोष शिकवेरा कंकनाडी सांतोनीच्या मनाक रूपा तावरो बचपे आनी सर ते सवा लाभलेल्या खातीर जेन रेबेल्लो बेंदूर प्रत्येक ते सवा आमी भेटोवन दिता भुरग्यां खातीर आनी शिक्षा मेसां खातीर आमी मागता विविध सवा हांगासर आयिल्ले आमी भेटोवन दिता तशेंच Success in exam by John Fernandez, Mangalore, Seema Coelho, Palimar, granting chairman visa and blessings by Lionel Jackson Pinto, Kinnigoli, तशेंच Bonaventure Rodriguez, Baindur. देवादीन जाल्ल्यान स्वामी उडास करता Piedad Xavier Fernandez, birth anniversary, Mira Road, Mark Everest D'Souza, Mumbai, Mark Everest D'Souza, Permude, 40th death anniversary, Richard Isaac Vera Kankanadi,
Devadin Richard and Evelyn Lobo Chembur, Borges Family Souls, good man, Sarlanagatir, by Rosie Borges, Udupi, the Shinsu, Leo Balthazar de Suzani, Paskin Mascarenas. At the sounds way, Amchida Sambeton, so much and best sound, Amazon Givia. Gavyanove ye gitami nawadyami amcha samya vanduntaka bhakti nami asiyami amcha raya tale ubarun somya kasiya hatwairu barun Taka Bob Maria Savami Medon Taka Vaniya Upkarantacha Argami Divya सर्वेस पराचेरा विश्वास दवरता तुझ्या माया मुगा खातीर हांव आनंदान परगडता म्हजें दळदिरपण तुवें पळयलाय बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सवे आसूं क्रिस्तय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आमी प्राचीत कळ्याच्या चवथ्या सातोळ्यांत आसा भोव लागीं लागीं आमी जाता पास्कां पेसाक आनी आमकां वचपा ह्या दिशेन बरो संदेश दितात आयची दोनूय वचपान देव आमकां ताच्या सोडवणे विशयी नियाळूंक आनी ताचे थंय आमकां सोडवण मेळटा त्या सोडवणेचेर विश्वास दवरूंक आपोवणें दिता ह्या बलिदानांत ती सुमी आमकां तिस्स कृपा तिस्स सोडवण आमकां दिता तरी एक घडी बोर आमचे दोळे आमी धांपून देवाक आमी अर्घां दिवया ताचे सोडवणे खातीर जेजूतय आमकां मेळटा ती आनी ताची सोडवण आपणावंक आमकांच आमी तयार करया आमची मनां आनी काळजां ती करया बावडटान सगळी कृपा आमी घेवंक तयार जावया आमची पातकां आमी वळखुया सबार पोवटी आमी केल्ल्या दुबावा खातीर आमची नापतयेनी आनी अशें जायती सोडवण जायती कृपा आमी उगडायल्या तर आमी सुम्या लागचें एकामेका लागचें बुकसणें मागया काकुळट मागया सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो सुगण्या सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या होमचो अपराध होमचो बोडो अपराध ह्या पासून बगीन सदां संकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन सौम्य काकुळट सौम्य काकुळट क्रिस्ता काकुळट क्रिस्ता काकुळट सौम्य काकुळट सौम्य काकुळट प्रार्थुया
देवा आमच्या मोगाळ बापा, उतरावरत्या संस्कारांनी संसार तू नवो करताय. तांचे उर्मी तुझ्या पवित्र सभेक सैंबावरत्या देण्यानी बर आणि या जिविताच्या गरजांनी तुझो आधार तिका निरंतरी फावो कर. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे स्वयं पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासना. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर असे म्हणटा, पळया हांव आतां नवो सर्ग आनी नवो संवसार रचतां. आदल्या काळाचो कोणूच उडास करचो ना, तो कोणाच्याच मनांत येवचो ना. हांव रचूंक येता, ताचे खातीर संतोश भरीत जाया आनी सदांकाल उल्हास करा. कित्याक हांव जेरुजलेम एक संतोश जावच्याक रचतां आनी ताचो लोक एक आनंद जावच्याक. हांव जेरुजलेमा विशीं संतोशतलों आनी म्हजे परजे विशीं आनंद भोगतलों. थंय रडण्याचो आनी विळापाचो आवाज आनीक आयकूंक मेळचो ना. थंय थोडेच दीस जियेतले भुरगे आनी केदींच आसचे ना. आनी आपले प्रायाचे बर्तेक पावासर पावनांतलो म्हातारो आसचो ना. 100 वर्साचे प्रायर मरतेल्या मनशाक तरणाटो म्हणटाले आनी 100 वर्सां जायसर कोण जियेना जाल्यार ताचेर सिरा पडला म्हणून समजतले. तीं घरां बांदतेलीं आनी तांतू रावतेलीं, दाकामळे रोयतेलीं आनी ताचीं फळां खातेलीं. देवाचें उतर. देवाचें उपकार. आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलें. आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलें. हांव तुका वाखाणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय. म्हज्या दुस्मनाक म्हजेशी उल्हासूंक सोडलें नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो पाताळांतलो वाटयलोय. पोंडाक वचोंक सोडिनासतना नव्यान म्हाका जीव दिलोय. आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलोय. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताची कीर्त गाया, ताच्या पवित्र नांवाक अर्गां दिवन हरसिया. ताचो राग घडयेन निवता, पूण ताची दया जिवानभार बळटा आनी रात जरी दुखाणी काडूंक पडली तरी पांत्यार काळजांत उल्हास उदेवून येता. आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलोय. सर्वेस्परा, म्हाका आयक आनी म्हजी काकुळट कर. म्हजी कुमकेक ये सर्वेस्परा. रडण्या रुदाणांत काडटलो दीस तुज्या आदारान आतां उडता नासता. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, तुका दिनवासतलो सदांकाळी. आमी तुका वाखाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलोय. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. बरें सोदा आनी वायट सोडा, तेदवां तुमी जियेतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमचे समें आसतलो. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं, तुमच्या सवय आसूं. जुवां परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. समारियांत 2 दीस पाशार करतस जेजू भायर सन गलिलेयाक गेलो. प्रवाद्याक आपल्या स्वंत गांवांत मान ना म्हणून जेजूनच दाखोवन दिल्लें.
तो गलिलेयाक पावतस तांच्या लोकांन ताका स्वागत दिवन घेतलो. कारण पास्काच्या परबेक जेरुसलेमाक वचून परबेच्या दिसांनी जेजून थंय केल्लें सगळें तांणी देखिल्लें. अशें तो परत्यान गलिलेयाच्या काना गांवाक गेलो. हांगा ताणें उदकाचो वायन केल्लो. कफरनवान सरकारी कामाचो एक सरदार आसलो. ताचो पूत पिडेंत पडिल्लो. जेजू जुदेयांतावन गलिलेयाक आयला म्हणली खबर आयकून सरदार ताचे सरशीं गेलो. आनी ताणें कफरनवाक येवन मोरोंक लागीं जाल्ल्या आपल्या पुताक बरो करी जाय म्हणून जेजू लागीं मागी लागलो. जेजून ताका सांगलें, खुना आनी असर्यां पळयल्ले करीत तुमी सतमनचे आसावे. सरदार ताका अपराती लागलो. सायबा, म्हज्या पुतान प्राण करचे आदीं तूं चिक्के ये. जेजू ताका म्हणालो, वच तुजो पूत वाचतलो. जेजून सांगलें उतर सत मानून तो मनीस गेलो. पूण तो वाटेर आसतनाच ताचे साकर ताका मेळोंक आयलें आनी खबर दिवन म्हणालें, तुजो पूत जिवो आसा. सरदारान तांचे लागीं विचारलें, कितल्या वरार तो सनीन जालो. तांणी जाप दिली, काल दोनपरां सडूने 1 वरार ताचो ताप सुटलो. तुजो पूत वाचतलो म्हणून जेजून सांगलें तितल्याच वेळार म्हणून आतां बापायक समजलें. अशें तो आनी ताचें सगळें घराणें जेजूक सतमानूंक पावलें. जुदेयांतावन गलिलेयाक आयल्या उपरांत हें जेजून केल्लें दुसरें असर्ये. देवाचे उतर वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्तय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, थोड्या दिसां आदीं एक मनीस म्हाका मेळोंक आयलो ताच्या बायले सुवाय. हांव चिंतां थोड्या वर्सां आदीं तो आस्पत्रेंत आसलो आनी म्हाका आपयल्ल्या वेळार हांव थंयसर पावलो आनी हाका स्ट्रोक जावन कांय ताचे हात पांय हालनातले. डाक्टरांनी आशा सांडली. पूण ह्या वेळार तांणी म्हाका आपयल्ल्या वेळार हांव थंय पावलो आनी तांचो भावार्थ आनी पळोवन आमी मागणें करन आयल्या. आनी तो म्हाका येवन म्हणटा, फादर, त्या वेळार तूं आयलोय तुवें मागलें. आनी आज ताचे उपरांत तो बेंगलोर पावलो म्हणटा आनी आज तो जांबरो इल्लेशें चलोवंक ताका कस जाता पूण तो त्या स्थितीर ना. मोगाळ भावा आनी भयणी, आजचो बरो जाला. तो येवन म्हणटा म्हाका आज हांव बरो जाला फादर, पळया म्हाका पळया. हांव म्हाका स्ट्रोक आसले बरी तुका दिसता गे. पूण तो भावार्थ आनी ती घडी आनी तो म्हणटा मुखल्या दिसांनी हांव आनी म्हजी पत्नीकर ऑस्ट्रेलिया वयता. हांव देखून एक बेसांव कान घेवंक आयल्या. म्हाका पळोवन अजाप. मोगाळ भावा आनी भयणी, जेन्ना आमी आमचो भावार्थ व्यक्त करिना वस्तू संगती आमी होगडायता. We lose because we are not expressing our faith. पूण जेन्ना आमी आमचो भावार्थ व्यक्त करता तर सुमयाची सोडवण, सुमयाची कृपा, सुमी आमकां कितें दिवंक आशेता तें आमी घेता आनी हें आमी घेवन आमी देवाक महिमा दिता. आज पळया इसाया प्रवादी ताचो प्रवाद. सुमार वर्सां आदीं जेजू येवंक सुमार 700 वर्सां 700 वर्सां आदीं रडण्या रुदनाचो ताळो ह्या फुडां आयकुचो ना. सगळें बदलतलें. एक नवो सर्ग, नवो संवसार हांव रचतां. आज नवो सर्ग संवसार मोगाळ भवानी मिनीची सुद्दां कडी जावन हो प्रवाद जारी जाला. आनी जेन्ना आमी आमचो भावार्थ व्यक्त करता, वी पार्टनर विथ गॉड, आज सगळें नवें करयत. हो संवसार, आमचीं कुटुंबां, आमचें परिसर, आमी कोणाक मेळटा तांकां ही सोडवण, ही बरी खबर आमी दिवयेत. पूण जेजू आमकां विचारता आसायच्या वांजलान पळया, सरदार ताच्या गांवांत ताका जेजूच्या गांवांतच नेगी नाजरेतान वा ताच्या गांवांत ताका मान मेळ्ळो ना.
पूण तो गलिलेयाक आयलो आनी काना शहराक आयलो. थंय ताका मान मेळ्ळो, ताका स्वागत दिलो लोकांनी. आनी तांचे पैकी वो एकलो सरदार पूत बरो ना म्हणून वचून परत दिता. आनी जेजून उतर धाडलें आनी सरदार पातयलो. आनी ताच्या बावार्थान तसो पूत मात्र न्ही, सगळें घराणें बचाव जालें. आज जेजू आमचे कडेन विचारता आमचो बावार्थ. तर आमच्या बावार्थान आमी बरें करियेत. एक नवो सर्ग, नवो पृथ्वी, नवीं कुटुंबां आमी आसा करियेत. दोनी घडीभर आमचे दोळे धांपया. ही कृपा आमी मागया. हें बलिदान जेजू आमकां दिता. न्हय आमी कितें दुसरें करूंक कर, बरें करूंक, वायट सांडूंक, बरें करून वायट सांडून आमचो बावार्थ आनीक जिवो घट कर. सुमयाक महिमा दिवं. सुमी आमकां फावो करूं. आमेन. अब्बा बापा सगींच्या घे उंडो घेवाय रक्तामासा क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलो. आमचे म्हणले कांय ना संवसार सवसामचे तुजे देणे आमकांच दिता बलिदाना. पवित्र कर हे आमचे जिणे. म्हज्या बाबीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदविदाद बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमचे नक्की पवित्रच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या दयाळ बापा, आमी तुका ओपून दिता त्या बलिदानाचो आमकां भरपूर फळ मेळो. ताचे वरवीं पातकी सैबाच्यो आमच्यो आदल्यो साली सोडूंक आमकां बळ दी. आमकां नितळ करून नवी रचना कर आनी सासणाच्या जिविताच्या मार्गार फुडें वचूंक आमचे खातीर पावंडा सांबाळ. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे स्वेसो आमची काळजां उबारुया. ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा, सर काळी आनी सर ते आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या कुडीक आमी दंडवण दितना अवगुणाचें तूं बोळ मोडटाय. आमची मनां उंच उबारताय. वेगवेगळे सुगून आमचे थंय वाडयताय. आनी क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सासणाचें इनाम तूं आमकां दिताय. त्याच जेजू देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सगळी तुका जय. ओ सगळी तुका जय. ओ सगळी तुका जय. ओ सगळी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सगळी तुका जय. ओ सगळी तुका जय. ओ सगळी तुका जय. ओ सगळी तुका जय. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून हे इंदनी पवित्र कर मागता. सावन ते आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो.
तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेसपरी जवान जातसने काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत, पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वाडवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. Bavarta so good purgatoria. जीसु मेलो, जीसु जीवन जाला, जीसु नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सवंडो आनी सर्वांची काल सुखा समर्पिता. तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासा. आनी जेजूची कुणारग सेवतले आमा सुमेस्तान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिडर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे जगातीन मेल्ल्या सुमेस्तान तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर मागता. हांव कुंवार मरिया देवाचे माये संगाती, भगवान जुजे तिचो पती, भगवान दमदत्ता आनी सोर आनी तुका मानवल्यान विशेष करून आमचो घडणार आर्नोल्ड जॉन्सन, जुजे फ्रेनार्ड मेडसन येसवडीचे मार्तीर भाव, ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोनान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वांदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देव एक नवो सर्ग नवी पृथ्वी रचूंक आशेता. आमकां बरी करूंक तो आशेता. तर आमचो बाबार्थ सुमयाते आमी उसान जेजून केल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां तारणेन पळोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पथकांतली सुडय. पिडेशिडेंतली आमकां गूण कर. सैतान दुस्मनार्थ त्या पासांतली आमकां निवार. आमच्या खंती बेजारांतली आमकां निवार आनी सोराकांत अकलसांतली आमकां वाटय. महिमा तुझे ससनाच्या ससनाक. एक घडीभर आमी शांती खातीर मागया. आमच्या काळजांनी, कुटुंबांनी, आमच्या संबंधान, आमच्या गांवांत, देशांत, मणिपुरांत, विविध राष्ट्रांनी, रशिया, युक्रेन, इस्रायल, पॅलेस्तीन, साऊथ सुडान खंयसर शांती आसा त्या सगळ्या राष्ट्रांनी, आमच्या
विविध जाग्यांनी शांती समाधान जेजूचे रास आपण जावन मागया. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या दम दिता म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमान तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या सोबे आसूं. एकमेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी संगता तुमचेर जरती आनी केसरीन जावन तुमच्या काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी उकात दी. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमकां बरी करता. आमचो भावार्थ सगळो तो घेता. देवाची शेळी संसाराचे आनी आमचें पाप करता ती शेळयेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर म्हाका फावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत तुमकां ससाची. जिविताच्या वोंड्या तुये काळजान म्हज्या भावार्थाच्या पैणा जा म्हजो व्हड आधार. सागर तूं कुलपेसो बरवोसो पाक्यांचो तुका कोण सत मानता पुनर्जीवन जाता. तर जेजू सोम्या तूं ये काळजान म्हज्याची ये. तर जेजू सोम्या तूं ये काळजान म्हज्याची ये. जिविताच्या वोंड्या तुये काळजान म्हज्या भावार्थाच्या पैणान जा म्हजो व्हड आधार. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा या तुझ्या पवित्र जीवना वरवीं आमकां तुज्या जिवान बर आनी नवी कर आनी दिसान दीस आमकां अदीक पवित्र करून ससनाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या सोबे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. जेजून आमचे पासून आपलो जीव दिला. रगत आपले विक्रावन मोग मोजो केला. ताच्या मलीक रक्तान दिला बक्षाणे. ताच्या जिणये मरणाक सर्गींचे देणे. एकच एक थेंब तुज्या रक्ताचो हजार पृथ्वीक सोडवून दिवच्या तो